कोणाक रिफर करता आसतना आमी बीजेपी लिडर काँग्रेस लिडर सारकें अशें म्हणचें पडटा. तुका कसलो लिडर म्हणप? आय एम हार्डकोर काँग्रेस. इंडिया अलायन्स जालें जाल्यार तुगेलें टिकेट ना थंय, कारण वेन्झी इज अ सिटींग एमएलए. It is not Wenzy's alliance, it is not Warren's alliance, it is nobody's alliance, it is people's alliance. फाल्यां इलेक्शन घेतलें, काँग्रेसीची टिकेट तुका दिली, हांव बाणावले जिखून येता. काँग्रेसी टिकेट वॉरना काँग्रेसान दिली. हांव थिंगा हिस्ट्री कोतलो. A bit about your family. Yuri Alemao is your idol or Churchill Alemao is your idol? बाणावले नेक्स्ट इलेक्शनाक Alemao वर्सीस Alemao जावपाची पॉसिबिलिटी आसा आतां. नमस्कार, येवकार तुमकां. आमी जेन्ना हब एक्सप्रेस करीत करीत बाणावले पावले तेन्ना एका लिडरा विशीं लोकां कडल्यान आयकलें, आनी तो लिडर एका फॅमिलीचो आसा ज्या फॅमिलींतल्यान लिडरशीप पयलीं पासून येता. नॅगेटीव आसता, पॉझिटीव आसता, पूण तांचें नांव आनी पॉलिटिक्स हें सिनोनीम जालां. वॉरन आलेमाव विशीं आमी खूब जाणां कडेन उलयले. ते म्हणटा ही इज वन ऑफ द इमर्जींग लिडर इन बाणावले. सो आमी चिंतलें की तांकां स्टुडियोन आपोवचें आनी उलोवचें आनी जाणा जावन घेवचें. एक बेसीक क्वेश्चन की बाबा ते खंयच्या पक्षान आसा. सो आमचे बरोबर आसा वॉरन आलेमाव. देव बरें करूं. एक म्हणजे सगळ्यांक आतां कोणाक रिफर करता आसतना आमी बीजेपी लिडर काँग्रेस लिडर सारकें अशें म्हणचें पडटा. तुका कसलो लिडर म्हणप? लोकांचो पीपल्स सोशल वर्कर. सोशल लिडर न्हू, हांव सोशल वर्क कोता आनी आय एम हॅप्पी विथ दॅट टॅग सोशल वर्काचो. सादो मनीस, सिंपल मनीस, तितलें पुरो म्हाका लिडर केल्या लोक कोतलो. सद्या हांव सादो सिंपल द मोस्ट एक्सेसिबल सोशल वर्कर टू द सिटीजन्स ऑफ बेनालिम कॉन्स्टिट्युएंसी. पंचामृता फोर्टिफाइड राइस, इसमें आयरन, जिंक, फॉलिक एसिड, विटामिन ए, विटामिन बी जैसे 9 मिनरल्स हैं, तो कंप्लीट न्यूट्रिशियस फूड के लिए पंचामृता फोर्टिफाइड राइस काफी है. संपूर्ण पोषण के लिए पंचामृता फोर्टिफाइड राइस, घर घर में पंचामृता. पण आता एक पार्टी टॅग घेताच, अदरवायज यू कांट कॉन्टेस्ट इलेक्शन. सारकें. फर्स्ट ऑफ ऑल आय थिंक यू वॉन्ट टू कॉन्टेस्ट इलेक्शन. Depends on the people, साहेब. If the people of Benaulim constituency तेमकां जर तर जाय, हांवें पयलीं देखून इंटरव्यूआ म्हळ्यार तेम जर तर जाय हांव बसतलो. लोकां जाय जाल्यार हांव बसल्या जिखपा बसतलो. वोट फोडपा बसपा ना. मुगे मायंडसेट सारकें क्लियर. लोकांक जाय म्हण आसता पळय न्ही, हें सदां टर्म आमी आयकता. लोकांक जाय म्हण हांव सोडून गेलो, लोकांक जाय म्हण हांगा गेलो. आतां हे लोकांक जाय म्हण कितल्या लोकांक जाय पडटा? लोकां जाय म्हूण मुगे आतां ओडेस वर्सां मायजवान काम चालू आहा मुजें. म्हणजे कितले लोक म्हणजे लोक धरता? तूं 100 जाण येवन तुका सांगले जाल्यार 10 out of 10. 10 out of 10. आय एम अ व्हेरी यंग, क्लियर कट, रियलिस्टीक सारको मनीस हांव. म्हाका लोकांक सांगपा जाय, वॉरन तूं चल मुखार आहाय. सद्या सिट्युएशन अशें आहा की लोक म्हणटा म्हाका वॉरन तूं मुखार चल. ते फोर्सानू आनी ते जोरेनू हांव चलतां. तेज लागून हांव इतली काम कोतां. तूं सांग म्हाका एकलो गोंयभर एकलो देखून आसपाना की इलेक्शन काबार जालें 2022 नेक्स्ट डे चालू केलें हें काम विदाउट एनी कांय आस ना म्हाका. हांवें चालू केलें काम की कित्याक म्हाका लोक इलेक्शन पिड्यार जालें ते दीस, हे पिड्यार जालें ते दीस अंकल म्हगेलो लोकांनी म्हळें वॉरन आमकां तूं जायो, हें घेवन बसनाका, तूं हें लॉस घेवन बसनाका, तूं जायोच आमकां. तूं पूण तेन्ना चर्चिलाक काम केलें. हय केल्लें. सव्यो वॉरन आनी म्हणजे देवर चर्चिल, टीम चर्चिल केल्लें काम केल्लें. सो लोकांनी तुका तेन्ना सांगलेलें की चर्चिलाक काम कर म्हणून. तेन्ना कितें जालें, तेन्ना लोक चोय तेन्ना हांवें इतुलें मुगे सद्दां हांव कॉलेजी टायमासून हांव सारको पॉलिटिक्सा म्हणजे हांव इलेक्शना कॉलेज RMS कॉलेजी हांव GS इलेक्शन जिखलेलो, अनओपोज जिखलो हांव. कोणू बसलो ना मुजे अगेन्स्ट. कित्याक आय एम ऑलवेज फ्रॉम कॉलेज डेज ओनली आय एम व्हेरी एक्सेसिबल. आनी तुका भिताय बी लोक अशें म्हण आयकलां. तूं खंय मातशें शो ऑफ स्ट्रेंथ करता, मसल पावर यूज करता. मुगे आंग चोयल्या व्हिडिओ पयले तुगेले 22 आमी कोण आले कोण पोस्टर पिनता खंय जाल्यार तुगेलो तुजो व्हिडिओ आहा थंय ना. थिंगा कितें जालें, थिंगा चोय हाल तुगे पोस्टर हांवें गायलो, तुगे नांव तूं चाडोयपा तुगे पायच पोस्टर हांवें माडाचे मारले, तूं केस दिसतलें. थिंगा कितें जालें, तेमकां आमी रिक्वेस्ट केलो बाबा तूं पोस्टर गायनाका, जाय जाल्यार तुमगे कॅन्डिडेटाचो उमेदवाराचो घालाय पोस्टर. आनी
कोराय तुमचो प्रचार. दुसरे मनशागे विदाउट परमिशन कित्याक घाताय तितलेंय जालें. थापट वापट कोण कोणाचे मारना. ती बिस्तो इलेक्शन टायमी तो बोवाड जालो. तूं म्हाका दाखय व्हिडिओ हांवें कोणाचे हात उबारलो तो. नंतर बोवाळाचे तो व्हिडिओ ते बिस्ते ते जाता इलेक्शन टायमी तू लायफान कोणा तापट मारना अजून म्हणून. हांवें तापटू सायबा तूं तापट मारपाचे मुगे फॅमिलींत मुगे माय पायन हांव मुगे पाय चड रावलो ना मुगे पायचे बारा बिकॉज माय फादर पास्ड एट द एज ऑफ 3 when I was 3. मायच बारा I spent up to the age of 19 because at the age my mother passed away. But ते values म्हाका आनी मुगे दोनी भावां मुगे मायन आनी पायन दिलाय ते. मुगे मायच नांव तूं आनी पायच नांव तूं गांवांत हुंयू काड वारका गांवांत आनी तुका कितें रिस्पॉन्स मेळटा तो तू कोडोलें. तुजे बद्दल what are the values of my parents have come into me, no? ओके बॅक टू हे ना वाय आय एम आस्किंग दिस क्वेश्चन की आम्ही ते व्हिडिओ नी पळयले देन देर वॉज अ परसेप्शन की वॉरन असोच भोंवता बी काय म्हणून. See, the party that was contesting, the other party, they have this phenomenal social media propaganda. Absolutely phenomenal. लोकां पिश करपाचे आनी तेन्ना लोक थोडो तें पिश केल्लो. पूण जे लोक बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सीचो तूं वच सायबान तूं चोय वॉरनाचे बद्दल थिंग कितें उलयताय ते म्हाका तेश कोन्न तूं आय एम अवेर यू आर नॉट फ्रॉम बेनावलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी सो यू लिसन टू द वॉइसेस दॅट आर कमिंग. No, we met people. That's why we called you for the interview. Right, Your name is coming from couple of people. I am doing very honest, simple social work. I am there for the people on ground, up to date. हांव मुगे दीस सकाळीं 6 चालू जाता. हांव तूं म्हाका सदां 8 मिसा मेळटलो होली स्पिरिटा कडेन. डेली मिसा वयता डेली 6 उठोन म्हाका तें सगळे मुगेले रेडी करून 7:30 बायसोन हांव होली स्पिरीट मिसा येता. मीस काबार जातरी मुगे काम चालू. आता पॉलिटिकल पार्टी तुका एक धरचीच पडटली काय इंडिपेंडेंट वतलो. हांव एक सेक्युलर मनीस. आय हॅव दीस थिंग टुवर्ड्स काँग्रेस पार्टी. आय विल बी व्हेरी ऑनेस्ट. म्हाका आय डोंट वॉन्ट टू रन बिहायंड द बुशीज अँड टॉक टू यू साहेब. काँग्रेस पार्टी अकॉर्डिंग टू मी इज द ओनली नॅशनल सेक्युलर पार्टी. नॅशनल सेक्युलर पार्टी म्हणजे होकोच काँग्रेस. आनी मुजो आमी रोगतानी आमचे मुगे पाय माय टायमीर आमी रोगतानी काँग्रेस. आमी सद्दां काँग्रेस. आतां कितें जाता म्हाका जर तर एक ऑप्शन मेळ्ळो मुगे फर्स्ट ऑप्शन आनी ओन्ली ऑप्शन आसतलें काँग्रेस. पूण 22 मिस्टेक केली तुवें. हांवें मिस्टेक केली ना. टीएमसीक हांवें मिस्टेक केली ना. हांवें कितें जालां ते टायमार मुगे अंकलान टीएमसी जॉयन जालो. आमी त्या टायमार अंकला बारा आसलोले आनी आमी ताका सपोर्ट केलो. पूण तेणें देखून आमकां आश्वासन दिल्लें की ते काँग्रेसा बारा ते रावतले म्हणून. तेगे स्पिचाची बी सगळ्यांची आहा ते कितें गव्हर्मेंट जाल्या काँग्रेसा बारा आसतले. हांवें खूद त्या टायमार आमचो DK शिवकुमार सराक हांवें रातीको डेडा हांवें फोन मान DK शिवकुमार सराक अंकला मेळयला. कित्याक तेन्ना DK शिवकुमार सराक हें येयल्लें की जिखताय म्हूण आनी तेका जाय आसलोलें की सगळे एकठांय जावन कोराय. टीएमसी आनी काँग्रेस एकठांय जावपाची पोस्ट इलेक्शन. हांवें DK शिवकुमार सराक आपयलो. मुगे फ्रेंडागे गाडयेन घान ते दोना काँग्रेसाचे सगळे उमेदवार बांबोल हूंय रावताले.
हांवें मुगे गाडयेंत राती 1-1:30 कितें गायन तेका रातचो आमगे पोरणे घरा हाडलो आनी अंकला मेळयलो. यू आर विथ काँग्रेस आय एम हार्डकोर काँग्रेसमॅन. सारको. हार्डकोर. I might have not joined the party, but my blood is Congress. रावला कोणा पूण जॉईन जावपा? रावला म्हणजे म्हाका आतां कितें जालां की काँग्रेसाचे लोक सो कॉल्ड लिडरान देखून म्हाका एक हें दिवपा जाय न्हू. So called कोण? एंट्री म्हाका नांव काडूं तुका नाका. एंट्री काय ना, यू कॅन फील द मेंबरशीप फॉर्म एंड यू No, कॅन but जॉइन. see, right now the impact I'm doing in Benaulim without a party. That's the reason you have called me here. करेक्ट. Sarke Saib, imagine if I have the backing of Congress, how much more can I do? So you expect them to come and say I join don't- me? Yeah, I don't expect them to come and say join me. A simple call also will be enough. I don't want any grand welcome. पंचामृता फोर्टिफाइड राइस, इसमें आयरन, जिंक, फॉलिक एसिड, विटामिन ए, विटामिन बी जैसे 9 मिनरल्स है, तो कंप्लीट न्यूट्रिशियस फूड के लिए पंचामृता फोर्टिफाइड राइस काफी है. संपूर्ण पोषण के लिए पंचामृता फोर्टिफाइड राइस. घर घर में पंचामृता. So end of this interview, फाल्यां Right. on air जाल्या उपरांत, Right. if any of the major Congress leaders, senior Right. Congress leader calls, Right. foreign come, join. Right. म्हटल्यार मी मागीर joining ceremony. फॉर शुअर. म्हाका सेरेमनी नाका. हांवें तुका सांगलां तूं म्हजे बारा एक दीस भोंव. हांव सारको सादो. हांव आयज मोचगान येयला कित्याक हांव इगोर्जी वचपा म्हूण. नाल्यार हांव मुगेले धवे शर्ट, ब्लू शर्ट, पॅन्ट, फॉर्मल पॅन्ट आनी जोतयां. हें पॅन्ट हांव घातलें. हें मोकोडे 7 वर्साचें आहा. आय एम इन टू फिटनेस. हां. This is 7 years old pant. I'm wearing that. So I'm very simple. You will not expect me. You don't expect luxurious conversations or luxurious things coming out of me. You will never get it. Simple, down to earth. Simple, down to earth, humble. That's what my parents have And taught waiting for Congress to invite. me. Yes, sir. And India Alliance सध्या Yes, sir. with Wenzi. With Wenzi is what it is, right? It is an India alliance. It is not Wenzi's alliance. It is not Warren's alliance. It is nobody's alliance. It is people's alliance. Secular people's alliance it is. So No, it but doesn't in matter. Benaulim, you have made a team with Wenzi. I've not made a team is because I've not been invited anyway on platform. I don't know what is the reason. They've not invited and it's okay. I'm not holding any grudges towards it. I'm doing my work also side by side. I'm having my corner meetings. It's only that I'm not posting it. Post करना कित्याक की जाता जायतो आमचो लोक सालसेटाचो बाणालेचो शेकोनर गाडे आहाय तेमकोडे कोण आनी कितें आहाय कोण गेरांत आहाय रेड बुल फायट लवर्स मागीर तेमकां मुखार येवपा नाका आनी हांव फोर्सान कोणा मुज मुखार येवन फोटो काडपा हांव तेसो मनीस न्हू. You support bullfights. 100%. I support because I feel it is a cultural, traditional sport of our state, which has been happening before I was even born, during our forefathers, and it has to continue. Certain traditions have to continue in the state, which are traditional. So I support it. Support. So Wenzi बरोबर you will not address any meeting. I have chance मेळ्ळेलो. Sir, if I'm invited, I don't mind. तर झालं कशें we spoke to Right. Wenzi. Wenzi Right. says ki I am MLA, he should come to my office. Right. So see, you can as well go to his office and say I am your voter. I am there. my ideology and his party's ideology वेगवेगळे. So for me to come on a separate to go to a separate office is not So his permissible. party is not secular. I would just want to speak on Congress. I would not want to. I would not want to speak on another party, and I don't think it is right to speak on any other party right now. India Alliance has all the parties, and we have to respect that. This is a time to be united. Our But personal, you on our your own personal. to Kenna's corner meeting बी घेतलेली. केलंय. India Alliance चालू आहे. मुझी मीटिंग चालू आहे. corner meeting. कॉर्नर मीटिंग. केन्ना येऊ कवर करपा ते सांग. तू केन्ना सांग. तू घेता तेन्ना येतले. सो कितें जाता जाणा तुमगे ते लोक न्हू थिंगा लोक हय. थोडो न्हू जायतो लोक तो आतां एसलो अंडरकरंट जाला केन्ना हिस्ट्रीक बाणालेक काँग्रेस कॅन्डिडेटा वोट पडनाय ते एपाडी पडले हिस्ट्रीक केन्ना पडनाय ते सद्दां 9,000 10,000 लीड जाताली बाणाले काँग्रेस कॅन्डिडेटा एपाटी 10,000 मायज जातली राग इतलो आहा.
सो मागीर आमी येता फाटल्यान कवर करता यो कोणा तोंड दाखोवंक नाका लश फाटल्यान तूं मुझ बरा पर्सनल बाउंसर हांव तुका अंडरकरंट वेव दाखयता बाणावले लोकांचो एगेन्स्ट द बीजेपी इन सपोर्ट ऑफ काँग्रेस इन सपोर्ट ऑफ काँग्रेस RGP कित्याक नाका तुका ती आयडियोलॉजी बोवाड मारपाची पूण ते म्हणटा गोंयकारपणा बद्दल केसली उलयता गोंयकारपण पोगो बिला बद्दल बरयता केसली इट्स नॉट लॉजिकल तो म्हणटा तो आनी आमचे आतां गोंयकार भायर काम कोनाय कोताय न्हू सर तेगे आयडियोलॉजी बोवाड कोन्न फोर्सान ती आयडियोलॉजी आयज चलना ती आयडियोलॉजी मे बी 30 years बॅक यू आर यंग बोवाळ करपाची बोवाड लिगली कर तूं बोवाड भियोयन कोनाका तेमगे ते भियोयताय चड लोकां मोग कोम दाखयताय भियोयताय चड तेमगे भिरांता पॉलिटिक्स म्हाका आवडना म्हाका मोगा पॉलिटिक्स यू वॉन्ट टू टेक समवन टुवर्ड्स यू फोर्सफुली डोंट टेक हिम इफ ही इज कमिंग विथ यू that is what I believe. That is what Congress does. Absolutely, I feel. Okay, so दुसरे हांणी एक नाव लेट्स गो अवे फ्रॉम पॉलिटिक्स ते दिसा तूं एम्ब्युलन्साचो इश्यू घेतलो स्पीड हे लावना सीट बेल्ट लावना कॉफी हातान घेतला आनी इश्यू काडटा एम्ब्युलन्स इश्यू वॉज जेन्युअन एनीवेज स्पीड गव्हर्नन्साचो पूण तूंच ट्रॅफिक वायलेट करतालो तो रुल्स पयले सुवातेर सर हांवें सीट बेल्ट घायल्लो तूं एंड टू सी द व्हिडिओ टील दी एंड दिसना ना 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 हांवें सीट बेल्ट घायल्लो फूट मारपाक कांय ना तुका हांव ती व्हिडिओ दाखयता शक्य ना की हांव कॉफी पितालो थिंगा हांव रॉंग आज जोन सॉरी मागोता लोकां कडेन पूण मुगेले आयडियर थॉट प्रोसेस ते लोकांक चोप माय थॉट प्रोसेस वॉज नॉट टू ब्रेक रूल्स आय वॉज वेरिंग अ सीट बेल्ट आल शो यू पूण तें सारकें तुगेलें घातलाच तर कित्याक आवाज येता आसलो हय हांवें गायलां पूण कितें जालां जाणा आमी वेर्ना आसलोले 4 रस्त्या कडेन मागीर एम्ब्युलन्स येता म्हूण सगल्यांनी गाडी दोनी सायडी काडले आनी ही एम्ब्युलन्स गेली आनी एम्ब्युलन्स जोरान गेली गेलो म्हणटरी हांव 10 मिनटान म्हाका तीच एम्ब्युलन्स मुखार मेळटा तीच एम्ब्युलन्स आनी हांव स्विफ्टा गाडयेंत स्विफ्टाक गाडी स्पीड तूं खबर आहा किसो ती पोरनेली गाडी आयज देखून तीच गाडी घेवन येयला तुमगे हिंगा ती गाडयेची आनी एम्ब्युलन्साची स्पीड एक जाता सर आनी ती सायरन माना एम्ब्युलन्स पेशंट आहा भितर हांवें मागीर मुखार घेवन चोयले हो ड्रायव्हर एश चलयता एम्ब्युलन्स एश केलें ताका कितें जालें म्हळें तूं कित्याक चलना मुखार मुगे फ्रेंड जो आहा म्हाका फ्रेंड म्हणपा लागलो वरन तेजी स्पीड गावन आसपाक शकता हांवें म्हणलें कितको आसता रे एम्ब्युलन्सांनी स्पीड गावनार मागीर हांवें ताका फॉलो केलो अप टू द एम्ब्युलन्स अप टू द हॉस्पिटल GMC ते काटाय पेशंट आहा तेगे बाबड्यागे तो कोण लेबरर तो तेगे बाबड्यागे तकली फोड्या कित्या आय डोंट नो हाव पूण हांवें मागीर त्या ड्रायव्हराक विचारला ड्रायव्हर म्हणटा सर अबाव 80 आमकडे असो जायना शक्य ना हय स्पीड गायल म्हणटा पूण एक रूल आहा मोटर व्हेकल रूल 118 रूल आहा तो रूल नंबर 118 इन दॅट रूल you are not supposed to have speed governors for ambulances. Now my question to the government is, if suppose there is no speed governors, the government will completely deny that they have installed it, then why is this driver not going above 80 when there's a siren also on? So somewhere something is wrong. Somewhere something 100%. I have spoken to a few RTO officers. I will not mention their name because they have packs and gara bostale. They mak sangila Warren without any this temi speed governor kailai. According to the rule, speed governor you're talking about 108 108 ambulance 108. According to the rule, you cannot put, but they have installed. So someone is getting kickbacks out of it. 100%. कोणा मेळटा किकबॅक्स तूं सांग हिंगा सरकार कोणाची मिनिस्टर कोण तो पूण लोकांचो जीव वतलो ते किकबॅक्स लागून म्हणजे लोकांगे जीव इम्पॉर्टंट ओ ते किकबॅक्स इम्पॉर्टंट ते मिनिस्टराक म्हाका खबर ना आनी हांवें ते मुळ्या मगे मॅसेजी की तुका किकबॅक्स आवडटा वो लोकांगे जीव आवडटा
तू सांग सर So हाल that is one issue you are taking up. it's a very important issue, but I followed this issue up. By law, they cannot put the speed governors. You are but supposed to file some. I'm doing it. I'm just doing all my research. But they officially, the Goa government has not installed speed governors on ambulances. Unofficially, speed governors are installed in the ambulances. Mystery. This is a big scam. It's a mystery also. It's a mystery as to. So now, see, you cannot blame anyone else except the government, and in particular to the transport department. So the transport department is to answer, because I have on record, if tomorrow they deny me, I have on record that driver telling me, sir, 80 miles मको असं जायना. तो व्हिडिओ आहे अजून बाहेर काढला कित्याक माक हाल तेम काउंटर केल्या. हांव तो दाखयता व्हिडिओ. So transport department and permission दितना ambulanceक they should have said don't install speed governors. ते मी सांगपा नाका. मोटो व्हेकल एक्ट आमगेलो इंडियाचो. So you are taking that issue. Yeah, 118 rule 118, you cannot put speed governors on ambulances. पंचामृता फोर्टिफाइड राइस, इसमें आयरन, जिंक, फॉलिक एसिड, विटामिन ए, विटामिन बी जैसे 9 मिनरल्स है। तो कंप्लीट न्यूट्रिशियस फूड के लिए पंचामृता फोर्टिफाइड राइस काफी है। संपूर्ण पोषण के लिए पंचामृता फोर्टिफाइड राइस, घर घर में पंचामृता। ओके, बाणावलीचे इश्यूचेर येता आसतना एटलीस्ट वन थिंग यू शूड अप्रिशिएट. आय एम टॉकिंग अबाउट युअर MLA वेन्झी वेगस, की तो कितलेशेच एनवायरमेंटल इशू घेता. वी हॅव सीन हिम टॉकिंग अबाउट एनवायरमेंटल इशू. ही इज अ व्हेरी सायंटिफिकली करेक्ट MLA. जेणे तेणे जेन्ना म्हटलें टॅक्सी एअर टॅक्सी आसा तेन्ना ना सगळ्यांनी फकाणां मारली, बट इट्स ट्रूथ की आसा म्हणून. एटलिस्ट ना दुबय बिबय आतां इट्स कमींग इट सीम्स. दुबय हुयान आमगे गोंय हुयान ते इंग कोणाको पयशे येते ड्रोन टॅक्सी घेवपाक? तुको आहे? माय क्वेश्चन ना बसपाक घातले केन्ना बसपाक घातले केन्ना परवडटा जाल्यार बसतले आमी. ना पूण सर ते ड्रोन टॅक्सींग हाडपाक तुका शक्य ना. वी डोंट हॅव दॅट इन्फ्रास्ट्रक्चर. मानता तू सर? एनवायरमेंट इशू बद्दल सांग. आंता ही इज जेन्युइनली टेकिंग तू सो मेनी. हांव तुका जेन्युनिटी सांगता. जेन्युनिटी कितें? जर तूं एनवायरमेंटा मोगी तू सँड्यून काततलो? कोणी खातले सँड्यून्स? MLAन सांगचे. एक आंता कपल ऑफ मंथ्स बॅक एक हें जाल्लें तुगेलें बीच व्हॉलीबॉल टोर्नामेंट आमगे वार्का गांवांत. ते बीच व्हॉलीबॉल टोर्नामेंटा लागून ओवरनायट लॉ फोण मोण तेस मेस कोन्न आमगे गांवचे 40-50 वर्सां ओल्ड सँड्यून बी कातून बायलगांवा मनशा कोण व्हॉलीबॉल कोताय तेमकां 60 करोडाची, इफ आय एम नॉट रॉंग, इट वॉज अ 60 crore वर्थ व्हॉलीबॉल टोर्नामेंट. दे स्पेंड सो मच मनी. पूण केला कितें तेमी? आमकां लोकल्स आहा थिंगा एम्प्लॉयमेंट मेळ्ळा. मोडगोवचे मनशान बार गायल्लें. मोडगोवचो मनशान ते बारे आशिल्ले. आं बार आहलो थिंगा. मागीर ते जात्री मागीर तेमगे कितें पार्टी आहलोली न्हू, म्युजीक आफ्टर पार्टी. टायट जावन खेळनाशिल्ले ना. पूण हांव कितें म्हणटा, थिंगा गांवच कितू लोक आहलोलो आमगेले भुरगे. तेमकां कितें एम्प्लॉयमेंट बी दिला? ते 4 दीस जाल्ले, 4 or 3 दीस कितें जाल्ले ते. कांयच एम्प्लॉयमेंट ना. तुमी आमगे सँड्यून उडयला. मागीर हांवें थिंगा वचोन तो बोवाड केलो. पयलीं गांवच लोक गेले थिंगा. हांव पणजे आहलोलो. म्हाका लोकां ना पयलीं थिंगा. हांव गेलो थिंगा. मागीर थिंगा गेले आमी चोयलें तें कंप्लिटली कवर केला सँड्यून. आमी इन्सल्ट ते कोडे. तो दुसरे दीस येयलो थिंगा MLA. हांव रिकन्स्ट्रक्ट करून दिता म्हणपाक लागलो. आतां सोमून मायज जावन गेले. रिकन्स्ट्रक्ट केला. तेज फाटी आनी एक स्टेटमेंट मारलें तेणें, ना इट इज नॉट लॉजिकल टू रिकन्स्ट्रक्ट. इट इज ऑन रेकॉर्ड वॉट इज सेइंग. सो I need to try and understand what you're saying about his genuineness towards environment. That's what you're saying. You tell me what genuinity is there. But other issues also is now Kolwa this issue we'll have to ask him. Kolwa Creek is going on. Now he's an MLA for last 2 years. Forget about the past. Past MLA देखून कांय केलें ना, मानता हांव. पूण तूंय कितें केलें आंदा 2 वर्सां? कित्या तें आंदा? हांवें तो टॉपीक काडलो. तेज्या फाटी तूं मातशें हें जालो, फुरफूर जालो, आनी तुवें मागीर येवन तुवें थिंग बोवाड केलें. MLA जाल ते दुसरे दीस रोहन कावंटीक आण, एकाण तेकाण ऑल शोशा केला. मिडिया आलोली. एश कोरया तेश कोरया ते इंतू क्रिकांत बोट बी घान ते टुरिजम कोरया. अरे आम 2-2.5 वर्स जा पयलीं. ते टुरिजम सोड, तूं थिंग ते साफ कोर मरे उदो.
ते करपाक कित्याक लाग कोण ते उदो पासार कोत थिंगा चोय मरे तुमी इलेक्शना पयले सगल्या कडेन धरना गेल्ली बसलोले जमनीचे आंता खंया तुमगे धरना. That So is my he question. is not taking up the issues according to you. Completely zero. Environmental issues. You go to Carmona. हांव तुका देखून खबर आहा कोणाले ती कोण व्हेरी पावरफूल मनशाले तेणे थिंगा हें कातोले तुगेले कितें म्हणटाय ते झाड कातोली एसोली कितें म्हणटाय ते आमकां मँग्रुव्स कातोली मँग्रुव्स कातून आतां थिंग काबार केला. बिफोर इलेक्शन तेणे थिंगेन बोर्ड केल्ली आतां लोक तेका विचारता अरे बाबा MLA हुंय आहाय तुगे आवाज मँग्रुव्स गेले हुंय आहा तो मनीस मागीर केसलो एनवायरमेंट लवर तो. He is not environment level. हांव तुका विचारता तुका दिलंय ते क्वेश्चन आन्सर दिला तुका. I'm asking your opinion. Sand dunes, Sernabati. I don't know if you've seen that video. There's one hotel. सारखे दोर्या हेजे आहा ते अरे ते थिंग दिसा मर्डर कोताय उडयताय आमगेले तूं कांय कोना म्हणजे कितले मेळ्ळे तुका ते हांव विचारता ते कोडे ते CSR उतर उजार कोत्तो हेच ते CSR फंड मेळटाय ते तुका किकबॅक्स थ्रू किकबॅक्स दिसता अशें दिसता न्हू. तूं आतां तेजेर एलिगेशन ना तूं दाखय मरे करप्शन एलिगेशन हांव घाना लोक गाताय लोकांचो प्रश्न बाणाले लोकांचो सँड्युनाचे तूं कित्या उलयना कित्या आंतात तूं कित्या आंतात तूं जर तर इतलो झुजता न्हू तूं केन्ना थांबतलो. हांव आजून ते सँड्युना लागून हांव झुजता कित्याक म्हाका कोण केलें तें आतां ते कोत्री देखून आजून देखून थिंग कांय केलें ना रिस्टोर जावना रिस्टोर खूंय जाला ते एक रावंड मारलो MLA थिंगा तितलेच वॉरन येयल्लो आनी वॉरनान तो इशू काड म्हूण दुसरे दीस येयला तेच्या खातीर MLA येयलो थिंगा. Okay. Other than this last phase, Right. a bit about your family. Yuri Alemao is your idol or Churchill Alemao is your idol? My ideal was my father, is my father, and after my father are my brothers. They are my idols. Yuri? That's my answer to you. My idol is my father because although he passed away when I was too young, I'm 37 now. Even at this age, I get to hear such wonderful stories of my parents from people who met them, who interacted with them. So I want and I wish to become like him, a very simple, down-to-earth man who used to come back home early, spend time with his family, who used to take his brothers' families out for lunch and dinner. He was the only Alemao, through what I've heard through people, that he used to take other brothers' families out, putting in that time he had a jeep and he used to take complete family man. You want to be like him? I want to be like him, a simple man, down to earth, caring for my villagers, for my community, irrespective of caste, creed, religion. Same way was my mother. Very unfortunate it is that both of them, ते मुठाय न्हू देव कोण चड मोगीत कोण चड बरो तो देव पयलो वता. So that I only look at my father and my brothers as my idol. No, uncle binkle na. No, they are relations which I respect, and that respect should be there. You respect him. I respect. You wouldn't speak bad about him. Never. I will never speak bad about anyone from my family. But you don't be like, ki Benaulim next election Alemao versus Alemao जावपाची possibility आसा आता. I think more than people focusing on Alemao versus Alemao versus Wenzi or anyone, I think people, especially the youth, should focus on ideology. What is Warren's ideology? What does Warren want to do out of that ideology? What is his thought process? My thought process is to see that all the 5-star hotels employ at least 40 to 50% of locals. I'm not talking about the normal jobs. I'm talking about the jobs within the higher positions. I think we Goans are very well educated. We also deserve those higher posts, which we do not get. We are
वी आर नॉट टेकन इन फेवर फॉर दॅट. तू आरजी भशेन उलयता आतां. ना आरजी भाशेन न्हू, ही आरजी के लँग्वेज न्हू, ही एवरी गोंयकाराली लँग्वेज. ही आमगे लँग्वेज पयलीं सावन. जाल्यार हांव आनी देखून कोणू GM फोन मारले, हांव म्हणटा साहेब तेका ते जॉब दी मातशें प्लीज, ते मुगे लँग्वेज रिक्वेस्ट करता तुका. Locals should be employed. Local means what? बाणावलेकार, all over Goa, काष्टीकार, all over Goa, कोई गोरकार, all over Goa. सत्तरी पेडणेकार कोण कोणी. But I believe the first preference should be given to the people of Benaulim constituency if those hotels are in Benaulim constituency. And I think that Benaulim people are very educated, very positive, calm लोक, सारको सादो लोक. पूण कितें जाता, आमी न्हू केन्ना टॉपिक काडना की इलेक्शन टायमी कित्याक काडप टॉपिक तुजे हॉटेलाचे. इलेक्शना पयले सगळे रेड कार भाव जाय तुमकां, गैरकार भाव सगळे स्पोर्ट लावर, बुलफायट स्पोर्ट लावर जाय. इलेक्शन जातरी MLAन सगळे बुलफायट लावराक घेवन असेंब्ली गेल्लो फोटोशूट काडपाक. तेज हाटी हांव हुंयार तो हुंया घरान. तुकोडे आम आदमी कोडे दिल्ली राज्यसभा मेंबर नाय, लोकसभा मेंबर नाय. सो पार्लमेंटा विषय हुंयच मेंबर ऑफ पार्लमेंटान काढा. काँग्रेस MP सोड आनी हुंयचे MP केन्ना काडना. तुजो पार्टी न्हू ती, तू तुगे पार्टी सांग मरे, तुगे तो CM आहा तेका सांग मरे, थिंग तुगे MP सांग आनी घरा इशू काड. टॉपिक कित्याक काडनाय. हक्कोच इलेक्शन टायमी बोवाडू लोकांक फुलोवपा. हांव मोको पयलीं रेड आहलोले. Even I had bulls. I had when I was in college I had. I'm not lying. I'll be honest. तू गेराक वता. हांव गेरा मोगी. हांव गेरा वचना, हांव टायम ना. पूण म्हाका केद केन्ना आपयल्या भुरग्यांनी लोकांनी हांव वयता. केद केन्ना आपयता ते व्हरून यो रे चोवपा आमगे रेड जगोटाय. पूण हांव रेडकाराचो बुलफायट लावराचो फायदो घेवन पॉलिटिक्स करपा ना. कित्याक हांव तेम्स मध्ये एकलो. ते रावताय म्हाका असेंब्लीन चोवपा. कित्याक तेम्स मध्ये एकलो आसतलो म्हूण थिंगा. नेक्स्ट रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ दिरियो कार्ड. I 100%. I'm representing दिरियो. 100%. I will be a representative if by in God's the current grace. form का दिरियाक कोण म्हणटालो बुलांक तेंका. ना ते फोकाणा तो म्हणटा तो कोण कित म्हणटा कित घालपाचें आनी तेजे शील्ड घालपाचें. ती माइंडसेट किती नका. It is a traditional cultural sport which has to be fought the way it is always, which has to be done the way it is done. Simple sport. There's nothing else to it. I will not say घालपा जाय तें घालपा जाय. तें पिशपोणा. BJP सरकार देखून इलेक्शन टायमी घरां लागून मुगी लागून उलयता ते उलयता. थिंग तुगे 3/4 मेजॉरिटी आहा. सिंपल रेजोल्युशन ते पास करप. हिंग तो एकलो आमदार बोवाड मारता, हांव कोतलो, मागीर आमगे सगळे भावां घेवन असेंब्ली गेला, थिंग फोटो मारला, रेजोल्युशन पास करूया म्हणटा. अरे बाबा हिंग असेंब्लीन तुवें पास केल्यार जायना तें. इट्स अ सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर. पूण आमगे होच जाणां खबर ना आनी ते फुलताय. ते वयरचो येवपा जाय ऑर्डर. पार्लमेंटाचो येवपा जाय. सो नेक्स्ट इलेक्शन वी विल सी यू कॉन्टेस्टिंग जर लोकांक जाय. लोकांक जाय जाल्यार आय विल बी अ पीपल्स कॅन्डिडेट. येस सर. लोकांक जाय जाल्यार पार्टी प्रिफर्ड इज काँग्रेस. येस सर. ना जाल्यार माय प्रिफर्ड पार्टी इज काँग्रेस. अदरवायज वॉट एवर द पीपल डिसाइड फॉर मी. नॉट BJP पण. Not BJP. 100% not. Okay. I'm not into with that ideology. आता इंडिया अलायन्स जाले जाल्यार तुगेले थंय वेन्झीकूच मेळटली टिकेट. चोया न्हू. जायत टायम आनी ओडे सोरस आय इलेक्शन. म्हणजे तुका दिसता ते उरपाना म्हणून 27 म्हाका तेंचे उलोवपा म्हणजे आय डोंट नो वॉट द फ्युचर होल्ड्स. आय थिंक नन ऑफ अस नो वॉट द फ्युचर होल्ड्स. बट माय थॉट प्रोसेस इज व्हेरी क्लियर. आय एम अ व्हेरी सेक्युलर मॅन. I will work in a very secular, positive, very, non-violent way. Non-violent way. So. But take India, that will take later on. पंचामृता fortified rice. इसमें आयरन, जिंक, फॉलिक एसिड, विटामिन A, विटामिन B जैसे 9 मिनरल्स है. तो कंप्लीट न्यूट्रिशियस फूड के लिए पंचामृता फोर्टिफाइड राइस काफी है. संपूर्ण पोषण के लिए पंचामृता फोर्टिफाइड राइस. घर घर में पंचामृता. इंडिया अलायन्स जाले जाल्यार तुगेली टिकेट ना थंय कारण वेन्झी इज अ सिटींग MLA. चोया न्हू. परफॉर्मन्स आसपा जाय न्हू. सद्या मुगे परफॉर्मन्स आहा ते भाशेन आमदाराले देखून ना बाणाले. आतां फाल्यां इलेक्शन जाल्यार तूं निवडून येता उबो रावलो जाल्यार. लोकांक कोण सर हांव तुगे कॉन्फिडन्स कितलो आसा तो सांग. 100 out of 100. फाल्यां इलेक्शन घेतले
काँग्रेसीची तिकेट तुका दिली, हांव बाणावले जिखून येता. काँग्रेसी तिकेट वॉरना काँग्रेसान दिली. हांव थिंगा हिस्ट्री कोतलो, कोणाक कितली लीड मेळना तितली वॉरन मेळटलो, वॉरना मेळटलो लीड थिंगा. कित्याक हांव मोकोच यूथ जो आहा न्हू, हिस्ट्री ऑफ बेनालीम कॉन्स्टिट्युएन्सी कोणाक आसपाना ती यूथ. आय एम विथ द यूथ ऑफ बेनावले. यूथ ऑफ बेनालीम मोक्कोडे हांव सकाळी तुका हालसून धाडटा मेसेज. मुगे सकाळी 6 ते 7 भितर मुगे गुड मॉर्निंग मेसेज वयता मुगे लोकांक. हांव बसून धाडटा ती, मुगे सोशल मिडिया टीम बी ना. आपूण करता. आपूण कोता, हांव कोता. तूं लोकांक तूं उठयता सकाळी फुडें. ओडेस ते 3000 लोकांक हांव गुड मॉर्निंग मेसेज धाडटा सकाळीचो. सगळ्या ग्रुपांचे. सगळे मुगे ब्रॉडकास्ट लिस्टाचे. आय टेंड टू बी विथ द पीपल. टेंड टू बी विथ द पीपल. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू सो मच सर. आणि परत मेळचे आमी. आणि हांव सॉरी मागता तुकोडे ते भाशेन दिपेशा कडेन की तुमी जाय तो ट्राय केलो म्हाका हाडपा हिंगा, पूण फॉर सम रिजन्स आय बीन बिझी विथ वर्क, सो आय There is कुडंट always कम. time for Yeah, but I apologize that. There is always time. Thank you very Thank much. you so much, तू sir. वेळ दिला म्हणून. Thank you, sir. हे आशिल्ले वॉरन आलेमाव. ते म्हणटा की आय एम पिपल्स कॅन्डिडेट, मोस्टली हिज इन्क्लिनेशन इज टुवर्ड्स काँग्रेस, पूण नेक्स्ट इलेक्शनाक कितें जातलें तें फुडें पळोवया म्हणटा. पीपल वील सपोर्ट हिम. आनी फाल्यां जर इलेक्शन घेतलें जाल्यार ते म्हणटा की आपूण निवडून येवपाक शकता विथ अ मेजॉरिटी लीड. इंडिया अलायन्साक ते सपोर्ट करता आनी ते म्हणटा की हे फावटी इंडिया अलायन्स जिखून येतलो आनी बाणावले लीड घेतलो. तुमी पळयतात हब एनकाउंटर ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewshub.com. कीप वॉचिंग.